नमस्कार मोगाळ ऐकप्यानो तुमकां सगळ्यांक माय सगळ्यांक हांव शकुंतल माय मोगाचो येवकार परतून एक फावट दिता आनी आयच्या ह्या कार्यावळी अंतर्गत वर्षा ऋतू आनी बायलेचें आरोग्य ह्या विशयाचेर आमचे कडेन आमचे स्टुडियोंत आयिल्ले आसात दोतोर दयानंद राव. गोंय वैजकी महाविद्यालयाचे ते स्त्री रोग ह्या विभागांत मेडिकल ऑफिसर म्हणून काम करतात. दोतोर येवकार तुमकां. नमस्कार. हय, आतां दोतोर म्हणटकूच आमी फक्त दोतोर म्हणून पळयतात, पुणून आमचे दोतोर एक कलाकारी जावन आसात. आमचे दोतोर वेगवेगळे कडेन आपलें निवेदन सादर करतात. त्या भायर चड करून सरकारी कार्यक्रम जे आसतात, 15 ऑगस्ट धरया 26 जानेवारी अशा कार्यक्रमाक तांचें निवेदन ही खासियत आसता. आनी त्या भायर ते स्वता कविता बरयतात, ते नाटकांनी कामां करतात, ते सगळ्याच बाबतींत ऑलरावंडर आसात. नचिकेता हें तांचें कविताचें पुस्तक आयिल्लें आसा. इतलेंच न्हय तर लायफलायन फावंडेशन ही तांची NGO संस्था आसा. तातूंत आरोग्य आनी शिक्षण ह्या विशयांत ते भर दितात. म्हणजेच आमचे दोतोर बरेचशे समाज कार्यकर्ते आसात. दोतोर तुमकां मना काळजाचो येवकार दी. आतां ही बायल जेन्ना दुयेंत जाता किंवा ह्या बायलेक थंडी जाता किंवा ही बायल जेन्ना पावसान भिजता तेन्ना ह्या ताजे आरोग्याच्या संदर्भात विचार करतना बायलांच्या वेगवेगळ्या वयोगटाकूय आमी लक्षांत घेवचें पडटलें. दुसरें म्हणजे वेगवेगळ्या स्थितींतल्यान जी बायल वता ताजे संदर्भांतय लक्षांत घेवचें पडटलें. आनी दुसरी गजाल म्हणजे जशी आमी बायल म्हणटात ताजे बरोबरीन दादल्यांच्या लायफांत सुद्दां पावस पडलो काय सगळ्यांच्याच लायफान बदल जाता. जसो आमचो सैम बदलता त्या प्रमाणे सगळ्यो गजाली बदलता. म्हणटकूच म्हाका सगळ्यान पयलें तुमकां विचारपाचें प्रश्न आशिल्लो की सर्वसामान्य बायलेक आतां पावसाळो आयलो की तिणें आरोग्य ह्या दृश्टींतल्यान खंयच्या खंयच्या गजालीची काळजी घेवपाक जाय. म्हणजे आतां वायरल इन्फेक्शन जाता आनी कितें कितें घडटा न्ही दोतोर. बरोबर. हय, शकुंतला, सुंदर प्रश्न तुवें विचारलो. आणि दुसरं म्हणजे हो जो आमी रिलेवन्स घेतला की पावसाचो हो सिजन म्हणजे पावसाचो ऋतू किंवा वर्षा ऋतू. आणि अशा वेळार बायलांची काळजी हे जरी वेगळें अशें नासलें तरी पण ती वेगळेपण आसता ताका. कारण ही बायल मनीस जी आसता म्हणजे लेट्स कॅटेगरायज आमी समजा की एक बायल मनीस जी घरांत काम करता, हाऊसवायफ सो कॉल्ड, दुसरी भायर काम करता, ऑफिसान वता. ह्या दोनूय बायलांक तांची आपापली काळजी घेवचीच पडटा विशेश तरेन. हें कित्या खातीर इम्पॉर्टंट? कारण जी बायल मनीस घरान काम करता तिका दिसभर ते वले कपडे काड, भजय, धू हें सगळ्याक ते एक्सपोज जाता. प्लस भायर सगळें म्हणजे जे तिजे हवामान आसा तें सगळें थंड आसता. थोड्यांक कितें जाता मातशें घाम आयलो काय तांकां फॅन लावपाची संवय आसता, AC लावपाची संवय आसता. आनी हे सगळे दीस आर फॅक्टर्स वीच मेक्स देम प्रोन फॉर गेटींग एलर्जीक इन्फेक्शन. सादें म्हणजे आमी सादी ग्रीप अशी म्हणटा, पण ती एक ग्रीप सादें मनशाक आयली किंवा एका मनशाक ती एक 7-8 दीस तरी आमकां ती जोर, खोकली सगळें हातून बॉडी एक तकली फुट्टा आनी हातून सगळ्यांक जाम करता. ती सगळ्या घराचें गणितूच बिगडायता. म्हणजे आय विल टेल यू इन शॉर्ट, म्हजे कडेन केन्ना केन्ना जो कपल म्हणजे घोव आनी बायल येता ती घोव कितें सांगता, दोतोर तिका एक इंजेक्शन करा, मागीर तिका बेगीन बरी कर, कारण ताका ही कॅनॉट मॅनेज द हावज. पण बायल सहसा केन्ना सांगना की तो आपल्याक इंजेक्शन करचें सहसा म्हणना, नाका नाका जातलो बरो 1-2 दिसान अशें म्हणटा तो. सो बिकॉज ताका घरा कडल्यान ताका म्हज्या विचार आसा ताका चाय करपाक कळना, ताका जेवण रांदपाकूय कळना, वाडपाकूय कळना, कांयच कळना. म्हणून ही फूल ताची सगळी सिस्टमूच कोलॅप्स जाता. वेर एज द लेडी कॅन मॅनेज. तुमी कांय कळना म्हणून बेटे वाऱ्यार घालू नाकात तुमचे. नो तुमी यू टू म्हणजे तुमकां एक रांदचे कुडीन बायलेक हेल्प करपाची संवय आसा हाजी जाणीव तुमी आमकां पयलींच सांगल्या. बरोबर. तशें आवडटाय म्हाका कांय वेगळे जिन्नस ट्राय करपाक. आनी केन्ना बायलेक अशें म्हणटाय बी, आज संडे न्हय, आज तूं कांय करनाका, आय विल कूक फॉर यू अशें म्हणटा. ती म्हणटा पूण मागीर ती म्हणटा की तूं मागीर इतलें मॅस करता की म्हाका ते क्लीन करपाक चड टायम वता, अशें हांवूच करता अशें म्हणटा. सो बेसिकली हो जो क्लायमेट आसा तेन्ना आनी कितें जाता, खुबशे फावटी आमी कितें करता, आतां समज भुरग्यांक वाडलें किंवा घोवाक वाडलें, मागीर ते बाय द टायम ती जेवता किंवा ती खाता ते थंड जाल्लें आसता. आनी प्लस ताजेर हे दिसांनी सगळ्या किमसा मूस हें सगळें बसता. आनी ती कितें करता, ते व्हडलेशें इग्नोर करता आनी ती जें खाता किंवा हें करता तें तशें करपाक जायना. शी शूड ऑल्सो टेक हर ओन केअर एज शी इज टेकिंग केअर ऑफ एवरीबडी इन द फॅमिली. म्हणजे हांव सदांच सांगता की जर तुमी
आतां म्हणजे म्हणटा न्हय लव दाय नेबर एज यू वूड लव युअर सेल्फ. हय. हांव म्हणटा तुमी स्वताचेर पयलीं प्रेम करा. जो मनीस स्वताचेर प्रेम करूं शकना तो जगाचेरूय प्रेम करूं शकना अशें म्हजो एक थियरम आसा. म्हणजे हांव म्हणटा की स्वता पयलीं म्हणजे इट इज नॉट ओन्ली युअर बॉडी, इट इज युअर मायंड, युअर सोल, एवरीथींग एज अ एंटिटी की म्हज्या अस्तित्वाक अर्थ आसा आनी तो स्वता तिणी स्वता सोदून काडप. म्हणजे जे असो विशय आयला म्हणून सांगता थोडेशे अशे विशयांतर जावं येता की एके बायलेक कोणी तरी विचारलें तुजो घोव तुका सुखी दवरता असो क्वेश्चन विचारलो. तिणें सांगलें तो कित्याक म्हाका सुखी आनी आनंदी दवरतलो. सुखी किंवा आनंदी रावप हें म्हजें काम. सो इट इज लेफ्ट टू मी, नॉट ही. आय एम नॉट हीज म्हणजे आय एम नॉट हीज स्लेव ऑर समथींग. स्लेव सुद्दां न्हय. म्हणजे मनाचें म्हाका हें आसा की हांव म्हज्या मनाक आनंद किंवा सुखी समाधानी तशेंच बरे भलायकीचेंय दवरूं शकता. दीस वी कॅन. आणि वर्षा ऋतून जो सैमाचो बदल जाता त्या बदलानय बी मनशाचें आरोग्य बरें उरूंक शकता. मंद मंद वाजयत येवपी पांयजणां आणि ह्या पांयजणाच्या आवाजांतल्यान ही बायल मनीस आनी तिचें आरोग्य ह्या विशयाचेर दोतोर आमी उलयतात. आतां आमकां एक फोन आयिल्लो आसा, जाणून घेवया. हॅलो. हॅलो. कोण उलयता? हॅलो. हांव नूतन साखरदांडे उलयतां. अच्छा, कवयित्री नूतन साखरदांडे. पावसाचेर कविता बी सुचल्या काय कितें तुमकां? पावसाचेर आसा कविता खूब. उलय आतां दोतोरा कडेन. नूतन बाय नमस्कार. खूब बरें दिसलें तुमी फोन केलो म्हणून. नमस्कार दोतोर, कशे आसा तुमी? मस्त मस्त. सांगात. बरो विशय घेतला तुमी. म्हाका सदांच असो प्रश्न पडटालो की आतां बायलां नोकरी करता न्ही, बरोबर, किंवा म्हणटी भुरग्यांक पावोवपा वता किंवा नोकरी करता. एब्सोल्युटली. म्हणजे सदांच अशें आसता की व्हडली चडक आयली ती भिजतात. बरोबर, एब्सोल्युटली. आणि तांकां पूण फूल डे तशेंच रावचें पडटा भिजून. बरोबर बरोबर. म्हणटकच अशा बायलांक केन्ना केन्ना वेळूय आसना कपडे बदलप आनी कितें अशें. म्हणटक अशा वेळार तांकां अशें कितें काळजी घेवपाची ताणें घरांतल्यान भायर सरतना अशें. बरोबर. प्रश्न खरोच सुंदर आसा आणि सामको प्रॅक्टिकल प्रश्न आसा. हांव तेच म्हणजे सुरवात करतना हेच सांगतालो की आमी समजा 2 कॅटेगरी हाऊस वायफ अशें समजलें आमी, हाऊस मॅनेजर अशें म्हणया, आणि जी बायल काम करता आतां किंवा भायर वता. आतां भायर वता ते बायलेक आनी चड काळजी घेवची पडटा. कारण कितें आसा, तुमी जशें सांगलें की मदींच पावसाची दडक येता आनी केन्ना केन्ना कॉमन कितें जाता तें हांव सांगता. केन्ना केन्ना पावस बारीक आसता आनी तिका एक रेनकोट घालपाचो, एक्चुअली रेनकोट डिकेन आसता पण ती म्हणटा ना थांबतलो असो तिका एक अंदाज आसता, असो दिसता तिका, आनी तशीच वता आनी मागीर मोठ्ठो पावस येता. किंवा केन्ना केन्ना अशा जाग्यार पावता की ती अशा जाग्यार पावता की थंय शेल्टर म्हणटा कांयच आसना, आसर कांयच आसना आनी ती भिवचीच पडटा. सो म्हजो एक सदां म्हणजे वीच आय प्रॅक्टिकली फॉलो माय सेल्फ. म्हणजे हांव सुद्दां म्हज्या ऑफिसान म्हज्या खातीर जेन्ना पावस येता तेन्ना एक वेगळो सेट ऑफ रायट फ्रॉम इनर गार्मेंट्स टू आउटर एवरीथींग, एक सेट एक एडिशनल इन्क्लुडींग माय फुटवेअर्स. म्हणजे चप्पला सकट दवरता, कारण नेमकें कितें तरी चप्पल तुट्टा नाल्यार आनी कितें तरी जाता चिकल. सो ह्या सगळ्या सिच्युएशन हँडल करपा खातीर एक एडिशनल सेट, फूल ड्रेस सेट आपल्या ऑफिसान दवरप. आनी गरजे प्रमाणे तो दिसले जाल्यार तो वले आंगार दवरपा परस चेंज करप इमिजिएटली इज द रायट रेमेडी आय वूड सजेस्ट. कारण प्रिव्हेंशन इज बेस्ट. 5 मिनटां काडून किंवा 5 कशें आमी काडून ताणें तो चेंज करून येवपाचें करपाकूच जाय. कित्याक खंयचोच त्या गजालीक ताणें वेळ काडचो न्ही. बरोबर. कारण जर तुमी ही 5 महत्वाचें. बरोबर. आनी ही 5 मिनटां तुमी त्या वेळार दिली जाल्यार घडये तुमकां फुडली 7 दीस बरें वचूं शकता. कारण कितें आसा, एकदां जर तुमकां थंडी जाली, जशें हांव म्हटलें सुरवातीकच, एक 5-7 दीस तरी तो जोर येता. हें करपा परस मातसो कोणाक रिक्वेस्ट करून किंवा वॉटेवर काम आसताच ऑफिसान किंवा खंयचेरूय, पण एक 5 मिनटां आपण आनी कोणूय म्हणटलो तूं भिजून आयला जाल्यार तो एनीबडी वील हॅव दॅट कर्टसी टू से बाबा चल चेंज करून या म्हणून. पण हें दवरपाक जाय, दॅट इज इम्पॉर्टंट. आनी कसले हाता कडेन कितें मेडिसिन्स बी अशी दवरपाची अशें ड्रॉवरान एक अशें म्हणटा. एक हाता कडेन मेडिसीन म्हणजे बरोबर. आतां एक कॉमन कोल्डाचे म्हणजे ओवर द कावंटर जे सर्दीची थंडेची वखदां मेळटा तातले खंयचे तुमच्या चॉयसा प्रमाणे जे तुमकां ओके आसता. कारण कितें आसा, एखाद्या वेळेस हांव सांगता पण तुमकां तें मानवना किंवा तुमकां तातूंत व्हडलेशें बरें दिसना, तें घेवचें किंवा वापरचें. पण तरी पण हांव कशें सांगता की सर्वसामान्य अनलेस इट इज दिस थिंग. आतां आमी टीव्हीचेर कितें तरेकवार एड्स बी पळयतात किंवा आंगाक हें लावप, भुरग्यांक कसलो बाम लावप, हें लावप, पण प्रिफरेबली इट इज नॉट माय चॉयस. आनी हांव सांगता तें हांव कितें तुमी वयल्या वर ताका तें हें करता लेप लायल्ल्या भशेन, भितर दुयेंस तशेंच आसता, तशें करप ना.
आयदर टेक सम टॅबलेट अंडर डॉक्टर सुपरविजन किंवा डॉक्टर तुमच्या वचून विचारू शकता तुम्ही. आणि किंवा एक तुमकां एक सद्दा जशें म्हणटा दर फावटी उठ सुट काय दोतोराकडे वचूंक शकना. एक आमकां थंडी जाली, मातशें शिको येवपाक लागले, मातसो जोर येवपाक लागले, मातशें कणकणशी दिसली काय एक खंयची तरी गुळी आमी सहसा दोतोरान पयलीं दिल्ली ती आसता. किंवा पण अशें हांव म्हणना की पयलींचेच वखदां वापरत रावा, दॅट इज ऑल्सो रॉंग प्रॅक्टीस. दुसरें म्हणजे थोडे कितें करता, ताका दिली ती गुळी आपूण घेता, आपूण बायलेक दिता, बायलेक भुरग्यांक दिता, अशें करप ना. जस्ट एज अ वर्ड ऑफ कॉशन म्हणून सांगता, कारण इट इज अ रायट फोरम म्हाका दिसता. केन्ना केन्ना कितें करता, एक आवय एक गुळी घेता, समजा कसलें एक नांव एक्स अशें समजुया. समजा भुरग्याक जोर येवपाक लागलो किंवा भुरग्याक थंडी जाली, ती कितें करता, तातली गुळी अर्दी करता किंवा पाव करता. तशें करप नासता. दिस इज रॉंग मेथड. सी बेसिकली अ चायल्ड इज अ कंप्लीट चायल्ड. चायल्ड इज नॉट अ हाफ एडल्ट. कळ्ळें न्हय, हाफ एडल्ट न्हय तो किंवा 1/4 एडल्ट न्हय तो. सो ताच्या बॉडीक सुटेबल ताका इनफॅक्ट आमी तांकां भुरग्यांक वखद दितना इट इज बाय द पर म्हणजे तेजे वजना प्रमाणे आसता तें. कळ्ळें तुका, म्हणजे इतकें तेजें कॅल्क्युलेशन आसता. सो बेश्टें वखदा कडेन चड खेळनासतना किंवा अशें ना हाका बरें दिसता, त्याच्या बाबूक बरें दिसलें, हाच्या बाबूक बरें दिसलें म्हणून तोय घेता, तशें करप ना. सो दीस इज वर्ड ऑफ कॉशन. पण एक सादेशें जे कॉमन तुमी वापरता ते तुमी घेवं येता. आणि योग्य वेळार दोतोराचो सल्लो घेवप खूब म्हत्वाचें. आंगार काडू नाकात. म्हजो सगळ्यात म्हत्वाचो आंगार काडप ना. चेंज करप, इवन घरा कडेन सुद्दां आयली की ना की बाकीच्या कामांक वचन आसतना कपडे चेंज करप आनी आपणें ड्राय रावप. बरोबर, आपूण ड्राय रावप. थोड्यांक आनी कितें संवय आसता, भायरसून कितें समज मातशें धांवपळ, समज एक फ्लोर चडून आयलें, मातसो घाम येतलो, पावस भायर आसात, तातूंत घाम वचून तातूंत मातशें भिजला, तातूंत आनी कोण तरी फॅन लायता, एसी लायता, हेंय बी रॉंग. कारण तुका आतां ऑलरेडी खबर आसा न्ही क्लायमेट भायलें कशें आसा तें. इट इज नॉट सुटेबल की तूं एसी लावन फॅना कडेन रावप. इज यू आर मेकिंग मोर प्रोन. म्हणजे कितें आसा, अशें करून आनी चड एक्सपोज करप ना थंडेक. कारण एक बॉडीक एक सुटेबल जो टेम्परेचर आसा तो मेंटेन करप खूब म्हत्वाचें. आणि त्या दृश्टीन म्हाका दिसता तुमचो प्रश्नय खूब बरो आशिल्लो आणि हांव अशी आशा बाळगता की तुमच्या प्रश्नाची हांवें योग्य समर्पक उतरांनी जाप दिले आसतले अशें हांव समजता. नूतन बाय, हय जालें तुमचें समाधान. आमचेर असोच मोग आसूनी आनी जो पावस तसो तुमच्या कवितेंतूय येता, तो पावस आमच्या सैमाकय सुंदर करता आनी हो पावस आमकां केन्ना केन्नाय दुयेंतूय करता. म्हणटकूच दोतोर म्हाका दिसता आमी नूतन पावसान सृश्ट खूब सुंदर जाता. बरोबर. ह्या पावसाक केन्ना केन्नाय म्हाका दिसता दोतोर की पावसान भिजप म्हळ्यार सुद्दां एक विटॅमीन कशें. बरोबर. म्हणजे ते उदकाक आमी भितर झिरपून घेवप आनी आपली स्वताची प्रतिकार शक्ती वाडोवप, ही एक गजाल आमच्या भुरगेपणांत आमी खूब केली. पूण आज काळ बदलला. बदलते काळांत ग्लोबल वॉर्मिंग जालां, वचत थंय पोल्युशन वाडलां आनी रस्त्यार सुद्दां पावसाच्या उदकांतल्यान वचपाक एक मजा म्हणून सुद्दां एक संधी आमकां खूब कमी जाल्या. म्हणटकूच दोतोर ह्या संदर्भांत केन्ना केन्नाय अपरिहार्यपणान जर तर आमी पावसान भिजलीं जाल्यार ह्या बदलत्या काळांत कितें ताचो परिणाम जावं येता दोतोर. म्हणजे समजात असो परिणाम जावन एक खूब वायट पद्दतीची थंडी जाली, जातूंतल्यान म्हणजे शिरांनी भरता पळय ती थंडी, रक्तान योजनोफिलिया बी मेळटा पळय थंडी जातकच, अशें जर कितेंय सिरियस जायत जाल्यार तें जावचें न्हय म्हणून एक काळजी घेवपाची एक कितें तरी दोतोरांच्या हातूंतल्यान आसतलेंच न्ही. प्रश्न सुंदर आसा. म्हणजे ह्या प्रश्नाकूच खरें म्हणजे 2 आयाम आसात. तुमी सांगलें की पावसान भिजप आवडटा आनी खरें तुमकां ऑनेस्टली फ्रँकली सांगू जाल्यार म्हाका स्वताक आवडटा. पयल्या पावसान भिजप ही खरेंच एक वेगळी मजा आनी तातूंत एक वेगळे आनंद आसता जो आजुनूय घेता. आनी भुरग्यांक आवडटा मेनली. भुरग्यांक आवडटा, म्हाका स्वताक सुटली काय पावसान भिजून येवप प्रिफरेबल अशें जाता. जशें आतां हांवें सांगिल्लें की बायलां केन्ना केन्ना भिजतात, म्हणजे ताका ते अपरिहार जशें तुमी म्हटलें. पण बाय चॉयस म्हणजे हांव कितें करता, जेन्ना कामाक येतना तेन्ना प्रिफरेबली म्हणजे हांव प्रत्येक मातसो पावस पडलो तर रेनकोट घालता. पण जेन्ना घरा वता आनी फाय ऑन द स्कूटर हांव कितें करता कांयच घालना, कारण आतां घरा वचून कपडे चेंज करतलोच न्ही. बरोबर. सो वॉट युजली आय प्रिफर टू डू, म्हणजे हांव कितें करता, घराक गेल्या बरोबर पयलीं गरम गरम उदक न्हाता. म्हाका तो पावस मिस करपाचो नासता, म्हणजे आंगार पडटा तोय म्हाका एन्जॉय करपाक जाय. सो आय डू दॅट. घरा गेल्या बरोबर गरम गरम न्हाता, गरम उदक न्हाता आनी गरमशीक च्या कॉफी कितें तरी पिता. सो इट इज नरिशींग एज वेल एज. आनी खरें म्हणजे हांव सगळ्यांकूच शक्य आसा आनी सगळ्यांनीच खावचें अशें म्हणना,
पण पावसाच्या एका सुंदर ढगाळ वातावरणाच्या वेळा भायर रिमझिम पावस पडटा, तुम्ही घराकडे आयले आणि ते तुम्ही गरम गरम उदक न्हाले, एक गरम च्या किंवा कॉफी आणि गरमागरम भजी, तितून भरपूर बरो कांदो शिनून बरो घातिल्ले कांद्याची कुरकुरीत भजी, हातून जो एक स्वर्गीय सुखाचो आनंद आसा. म्हाका दिसता हें इतकें केल्यार तुमकां व्हडलीशी थंडी जावची ना आनी इट शूड प्रोटेक्ट यू, कारण तुमकां एटॅक तुमच्या आंगान हीट जनरेट जाल्ली आसतली. बेसिकली आमी आतां वेगळे वेगळे रोग पसरतात पळय. आतां तो पावस अजून येवना म्हणटकूच तो येतलो तेन्ना मागीर ताजी सिरियसनेस आमकां कळटली. वेगळ्या वेगळ्या तरेची दुयेंसां, डेंग्यू म्हणया, मलेरिया म्हणया, जातूंतलें उदक साचून हें करून, म्हणजे ह्या संदर्भांत म्हाका दिसता दोतोर महत्वाची गजाल म्हणजे आमी पावसाक आवडलो, भिजलीं, झाडां रोयलीं, सगळें बरोबर, पुणून एट द सेम टायम आरोग्य जर तर तुजें सारकें ना जाल्यार तुका खंयच कसलोच एन्जॉय करपाक मेळना. म्हणटकूच ह्या खातीर आपली स्वताची प्रतिकार शक्ती वाडोवपा खातीर बायलांकूच अशें म्हणना, इन जनरल पावसाळो सुरू जातनाच आमी पयलीं कितें काळजी घेवपा जाय? करेक्ट. म्हणजे तुमी एक 2 गजाली सांगल्यो, तेतून म्हाका दोनूय खूब म्हत्वाच्यो आसा. एक म्हणजे ह्या दिसांनी तरेकवार दुयेंसांचो हे जे लागण जावपाची शक्यता वाडटा. तातूंत मलेरिया आयलो, डेंग्यू आयलो, आनी ही दोनूय दुयेंसां जळारांक लागून जाता. सो एज फार एज पॉसिबल आमी म्हणटा, पण केन्ना केन्ना शक्य आसना, पण घरा कडेन झाडांचे कुंडे आसता, तर उदक साचून उरता. तशें साचून उरपाक उदक खंय दिवप ना, कारण जेन्ना उदक साचून उरता तातूंत मागीर जळारे वाडटात. एक जालें. दुसरें म्हणजे जेन्ना तुमी रातची न्हिदता तेन्ना तुमी मॉस्किटो कॉयल किंवा मॉस्किटो रिपेलंट किंवा जे मेथड अवेलेबल किंवा जाळी, मच्छरदाणी हे वापरपाचीच किंवा कितें तरी वापर, कारण कितें डोंट टेक अ चान्स. कारण कारण तुम्ही तुज्या घरा कडेन काळजी घेता, पण शेजाऱ्यान घेवना न्हय. ताची जळारां काय ते अशें म्हणना की आमी हांकाच चावतले, तुमकां चावचें ना, अशें म्हणचेच ना. सो ही एक म्हत्वाची. तिसरं म्हणजे तुमी जसो सांगतो डायट खूब म्हत्वाचो, आनी तातूंत तुमचें फ्रेश जेवण खाण आसचें, गरम गरम ताजे पदार्थ खावचे. आणि तातूंत एज अ इफ यू आर रियली दिस थिंग, एक विटामीन सीची गुळी तुम्ही घेऊ शकता, किंवा एक एटलीस्ट हाफ तरी सगळ्यांनी घेवची. म्हणजे इफ यू आर प्रोन टू, जर तुमकां अशी सवय आसता थंडी जावपाची वेळार, म्हणजे थोडंसं तुमचं रेजिस्टन्स, तुम्ही आता विचारलं प्रतिकार शक्ती कशी वाडोवपाची म्हणून, किंवा एखादी मल्टीविटामीन किंवा विटामीन सी आशिल्लीं फळां भाज्यो, फळां भाज्यो इज अ बेस्ट चॉयस. दुसरें म्हणजे जेन्ना तुम्ही भायरसून फळां किंवा भाज्यो हाडटात, 90% भायरसूच हाडटली तुमी, ती व्यवस्थित धुवन पुसून खावप, किंवा हें सगळ्यान म्हत्वाचें, कारण तेजेर मूस बसतात तातूंत चड, आनी हाका लागून केल्यार चडशें म्हणजे पातळ संडासाक जावप, ह्या सारकी दुयेंसां कॉमनली स्प्रेड जातात. सो हें तिसरें तितकेंच म्हत्वाचें. तिसरें चवथें, समजा बाय चान्स तुमकां अशें दिसलें किंवा आपल्याक मातशें लूज मोशन जालें, कितें जालें, किंवा मे बी तुमी सारकें जेवण खालें ना, किंवा भायलें कितें खालें, जाल्यार ताबडतोब तुमी बाबा, हांव सादो उपाय म्हणजे सांगप म्हणजे एटलीस्ट म्हणजे रिप्लेनिश करपाचें, म्हणजे ओवरऑल रिहायड्रेशन सोल्युशन जें म्हणटा ORS, हें पयलीं घेवपाक घरा सुरू करपाचें. मागीर तुमी तुमकां कालांतरान कशें दिसता तें आपण डॉक्टराचो सल्लो घेवप. चवथें म्हणजे तुमचो डायट, जशें तुमी सुरवात जशें रिच इन विटामीन सी, तातूंत मोसंबी आयली, संत्र आयली, जे अवेलेबल आसा ते घेवप. सद्या आवळ्याचे जे कितें वेगळे पदार्थ आसात ते तुमी खावं शकता, कारण आतां फ्रेश आवळो मेळटलो तशें न्हय, पण हे सादे बेसीक घरान जर तुमी दवरलें जाल्यार म्हाका दिसता दीस इज गुड रेमेडी, गुड म्हणजे फर्स्ट लायन ऑफ डिफेन्स, आय कॅन पुट इट दिस वे. दोतोर आमी हाजेर आनीकूय उलोवया, कारण बायलांची वेगळे वेगळे स्टेट्स आसतात. म्हणजे एक प्युबर्टी स्टेट, तातूंत भितर भुरगीं स्कुलान वचपी भुरगीं आसतात, आनी तांकांय थंडी जाता, आनी अशा वेळार आवय बापायक ताची काळजी जाता. सो म्हाका दिसता तुमी ताचो डेमो बरो दाखयलो. इनफॅक्ट इट इज म्हणजे ज्या पद्दतीन सांगलें, म्हणजे कशें की एक्झॅक्टली ते पिक्चरूच म्हज्या नदरे समोर हाडले, की आतां स्कुलान भुरगे आयल्या, ते खाकपाक लागले, तांकां शिकोवपाक लागले, आनी दॅट इज द टायम. हय, आनी दॅट इज ऑल्सो डिस्टर्बिंग टीचर ऑल्सो. इमर्जन्सीच्या वेळार दोतोर खुबश्यो, आतांच आमकां एक फोन येवन गेला, पुणून तिका ऑन एअर घेवपाचें ना, म्हणटकीर तिजे एक प्रश्न आसा असो की जीं बायलां नोकरी करून जातकूच एका सर्टन स्टेटीचेर पावतात, आनी मागीर तांची मेनोपॉजल स्टेट जावनूय गेल्ली आसता, पुणून खंय तरी तांकां एन्जॉय करपाचें आसता, आनी खंय तरी एक वेगळ्या पद्दतीन जगपाचें आसता, आनी खूब फावटी बारीक बारीक गजालींनी पावस सुरू जालो काय तांकां एलर्जी जाता आनी कितें जाता अशें. म्हणटकूच ह्या बायलांनी बेजिकली आतां म्हणजे तांकां एन्जॉय करपाक जाय, आनी पावसाचे दीस लागीं आयले काय तांकां तें कशेंच जायना. म्हणटकूच तांणी कितें करप अशें, म्हणजे कितें केलें जाल्यार ही एलर्जी आपल्याक जावची ना, अशें तिजो प्रश्न.
बेसिकली तुम्ही आता एलर्जी म्हटलं ना की केन्ना केन्ना म्हणजे भिजल्या उपरांत खूप जाणां जाता किंवा क्लायमेटीक चेंजीस जी जाता हवामानाचे ताका लागूनय एलर्जी जावं शकता. तर एक जाका आमी एंटी हिस्टामिनिक अशें म्हणटात की अश्यो गुळयो ज्यो असतात ती एज अ ट्रायल म्हणजे एज अ फर्स्ट लायन ऑफ दॅट एक टॅबलेट ती घरा घेवं शकता. कित्याक आसा आतां हो प्रोग्राम असो आशिल्ल्यान वी कॅनॉट टेल द ब्रँड नेम पण जे काय एंटी हिस्टामिनिक टॅबलेट म्हणटात ती फार्मसी किंवा अशी कॉमन कोल्डाची जी आसता ती म्हणजे कितें आसा एलर्जी जाल्यार प्रत्येकाचें मॅनिफेस्टेशन वेगळें आसा. थोड्यांक शिकोच येतात, थोड्यांक शिको येता ताच्या बरोबर नाक व्हांवपाक सुरू जाता, थोड्यांक शिको येता नाकूय वता खोकली सुरू जाता, थोड्यांक आंगार रॅश येवं शकता. सो वॉट यू आर पर्टेनी त्या प्रमाणे तुका आपल्या म्हणजे इट इज अ टेलर मेड डिसिजन. यू कॅनॉट से जनरलायज स्टेटमेंट करूं शकना. पण जशें हांवें उदोर सांगलां तशें तुमचो डायट व्यवस्थीत आसप, टेम्परेचर रेग्युलेशन जशें म्हणजे समजा तुम्ही भिजली जाल्यार घरा आयला बरोबर गरम उदक न्हांवप इज वन ऑफ द गुड थिंग. कपडे चेंज करप, बरेचशे गरम उबदार कपडे घालप, कारण यू शूड नो बाबा ह्या दिसांनी कितें घालप आनी हरशीं कितें घालप. दॅट मच सेन्स यू शूड म्हणजे इम्प्लिमेंट इट. कारण खबर सगळ्यांक आसता पण ना हो हाता कडेन म्हणून घातलो, पण अशें करनासतना सी डोंट एक्सपोज युअर सेल्फ. कारण कितें आसा जशें तुमी सांगलें ह्या वेळार तेंची प्रतिकार शक्ती मातशी कमी आसता, कॉम्प्रोमायज आयलसे आनी तांचे तितके ते एक्टिविटी तशी आसना. दुसरें म्हणजे आनीक ह्या दिसांनी कितें जाता तें तुमकां सांगता. म्हणजे खुबश्या फावटी हरशीं आतां तुमी म्हटलें जी आतां जशें तुमी म्हटलें की चडशीं बायलां दे आर ऑल्सो एक्टीव आनी ती एक मॉर्निंग वॉक किंवा आपलो एक थोडोसो एक्सरसायज जो कितें आसा तो करता. चडसो मॉर्निंग वॉकाक वता खुबशे बायलां आनी आतां ती तशी फ्री आसता. तशें बोला जशें म्हटलें की कामार रिटायर जाल्ले किंवा कामार जाले, पण भायर पावस आशिल्ल्या कारणान ते वचूं शकनात. एक्झॅक्टली अशा वेळार जाता कितें की ते रिमेन एट होम, एक आळस येता आनी तातूंत खावपाचें कांय कमी जायना, ऑन द कॉन्ट्री वाडटा अशें म्हणून येता. कारण तूं घराच आशिल्ल्या कारणान मातशें आज भजी केले, मातशें कापां तळ्ळी आनी कितें करुया बटावडे केले किंवा भायरसून हाडले हें खावप जाता आनी ताका लागून यू टेंड टू गेन वेट. वेट गेनाक लागून कितकेशे बाकीचे प्रॉब्लेम सुरू जातात, जशें पांय धोपरा दुखप, पांयाचो टाचो दुखप, हें सामकें कॉमन आसा, कंबर दुखप. सो हें सगळें वेट रिलेटेड आसता. पण हांव अशें खूब फावटी म्हणटा की एकदम हाडकुटें आसप म्हणजे फीट अशें न्हय. तुजें मन प्रसन्न आसपाक जाय आनी यू शूड बी फिजिकली फीट. बाबा हें तुका जमपाक जाय. आनी अशें खुबशे फावटी अशें आमी पळयतात की खूब जाणांक मनान एक अशें आय कॉल इट अ फॅड की ना वजन वाडपाक जायना. ओके, वजन ओबेसिटी चड आसपाक जायना, पण मातशें एक समज 4-5 किलो वजन चड आसा म्हणजे एकदम सी यू आर नॉट गोईंग फॉर अ कॉन्टेस्ट की बाबा आमी मिस इंडिया किंवा मिस युनिवर्साक वतना. सो यू शूड बी फीट रादर दॅन म्हणजे तूं बारीक आसा म्हणजे फीट अशें असं आमी हें ठोकताळो घेवं शकना. म्हणजे म्हाका दिसता दोतोर मनशाच्या शारिरीक आरोग्याचें जर तर योग्य आमी संतुलन दवरतले जाल्यार आमी मानसीक आरोग्य बरें दवरपाक. एब्सोल्युटली म्हणजे मन करारे प्रसन्न सर्व सिद्धीचे कारण हे जे संत तुकाराम म्हणतात ते एब्सोल्युटली रायट. आणि हांव सदांच सांगता इवन युअर वॉट इवन म्हणजे डायटिशियन केन्ना एकदा आर्ग्युमेंट जातात की म्हणजे हांव म्हणटा येस युअर डायट यू शूड नो कितें अनलेस यू टेक युअर फूड एज युअर मेडिसिन्स अ टायम वील कम दॅट यू वील हॅव टू टेक युअर मेडिसिन्स एज युअर फूड. म्हणजे जेवणाचेर नियंत्रण आसपाकूच जाय आपण कितें खाता ताचेर. पण एकदम सामकेंच रिजम हें खायना तें खायना हें करना जिवाचे हाल करून सामके जिवाचे हाल करप ना. थोडेशें खावप, थोडेशें एन्जॉय करप तें जालेंच. आनी यू शूड नो वेन टू स्टॉप. म्हणजे आमचे सद्दां एक आमच्याकडे स्टेटमेंट आसा द बेस्ट सर्जन नोज वेन नॉट टू ऑपरेट. तशें द बेस्ट लेडी शूड नो वेन नॉट टू ईट. थोड्या फावटी कोण आमी आतां कोणाचें लग्न जालें आनी थोडे सगळेच आयटम खावपाक जाय म्हणून किंवा ना आयस्क्रीमूय खावपाक जाय, गुलाब जामुनूय खावपाक जाय, जिलेबी आसा तें खावपाक जाय, सगळेंच आनी वजनूय कमी उरपाक जाय. हे सगळें कशें जातलें जायना. सो जी बायलां सकाळची मॉर्निंग वॉकाक वताले किंवा वतात तांच्यांनी घरा आसतना असो थोडोसो एक्सरसायज इनडोर आसा तो करपाचोच. इफ यू वॉन्ट टू रियली रिमेन फीट दॅट वील गिव यू फिटनेस प्रोफायल उरतलो. थोडोसो प्राणायाम करप, कारण जशें ह्या दिसांनी सांगलां की हवाक लागून खुबशे प्रॉब्लेम जातात. प्राणायाम इज वन ऑफ द बेस्ट मेथड. हातूंत तुमी आतां मनाचें विचारलें, प्राणायामाक लागून तुजें मन शांत उरतलें, प्रसन्न उरतलें. तुमी थोडेशें मेडिटेशन ध्यान हें सुद्दां हळूहळू जातलें. ते सुरवातीक अशें कोणाकूच जमना. जो म्हणटा की हांव मेडिटेशन केलें तो खुबशे फावटी न्हिदिल्लो आसता. आय पुट इट जोकिंगली. बट तशें करनासतना यू शूड कीप युअरसेल्फ म्हणजे एक हॅप्पी एनवायरमेंट दवरप हें खूब म्हत्वाचें. चड स्ट्रेस घेवप ना. आनी जशें आमी पयलीं सांगलें की एक टेंडन्सी आसता की म्हणजे परत लेट्स कम टू गोवा. आतां नुस्तें मेळपाचें बंद जालें बरोबर. खंयच्या फ्रिजरांतलें नुस्तें कोण हाडटलेच. सो विच इज आय एम नॉट सेईंग गूड ऑर बॅड, दॅट इज सेकंड दीस थिंग. पण परत मागीर सगळे इश्यू जातले, फॉर्मालीन हें तें सगळें. सो अशा वेळार म्हाका दिसता थोडेशें एक रिस्ट्रिक्शन दवरप. आनी दुसरें भायलें चड आतां कितें करतात लोक नुस्तें खावपाक चिकन खावपाक लागतात, परत यू टेंड टू गेन वेट. सो ह्या सगळ्याचेर थोडेशें जिबेचेर कंट्रोल दवरून ज्यो आतां भाजयो खूब जातल्यो
तरेकवार भाज्यो जाता म्हणजे तायखिळ्यापासून सुरवात म्हणजे फुकट मेळटाचो म्हणजे थोडंसं मातशें कश्ट घेवन ह्यो भाज्यो करप किंवा भुरग्यांक त्याची आवड लावप किंवा मातशें वेगळ्या पद्दतीन करप सी डिफरंट डेलिकसीज आमी एक ट्रेडिशनल वेनूच वचपाक जाय अशें कांय ना सो वी कॅन ट्राय दॅट मॉडेलिटी सिजनल बरोबर सिजनल भाज्यो सिजनल फूड्स आणि तांकां मातशें कॉम्बिनेशन करून जशें म्हणजे जशें तुमी मातशें हें तें मातशें मिक्स करून थोडेशें पॅलेटेबल करप दॅट इज वन ऑफ द गुड वे यू कॅनॉट कीप ऑन इम्पोजींग अशेंच करपाक जाय म्हणून म्हणजे म्हाका दिसता दोतोर तो ऋतू आमकां त्यो गजाली सांगता तूं आतां अशें कर म्हणून म्हणटकूच त्या पद्दतीन जर आमी करत आनी त्या ऋतून जावपी झाडां फळां भाज्यो आमी जर खायत जाल्यार सुद्दां शरिराक त्यो म्हाका दिसता पोशक उरतल्यो आनी एक संतुलन दवरपाक बरोबर म्हळ्यार पावसा बरोबर एडजस्ट जावपाक Absolutely, आमकां absolutely. आदार जातलो न्ही दोतोर म्हणटकूच आमी ह्या पावसाक खूब आनंदान घेवया आनी पावला कणकणी आमचे भितर आशिल्लो हो पावसाचो नाद बरोबर. पावसाचो सूर बरोबर. आमी म्हणटकूच ह्या खिणाक तुमकां एक गजाल विचारपाची आशिल्ली ती म्हणजे आतां आमी सगळ्या तरेच्या विशयांचेर चडशीं उलयल्या दोतोर म्हणटकूच आतां म्हत्वाचें म्हणजे मेन म्हणजे बायलां जीं गुरवार असतात बरोबर म्हणजे वेगळ्या वेगळ्या म्हयन्याच्या हातूंतल्यान तांची प्रेग्नन्सी मुखार वता आनी Correct. गुरवारपणान ती काम करपाकूय वतात आनी ह्या बायलांक म्हणजे खास करून अशी थंडी जावची न्हय म्हणटात म्हणजे गुरवार आसतना बी म्हणजे कसलेंच दुयेंस तांकां आनी सट्ट करून तांकां वखदां खंयचीं दिवपाक मेळना कारण भितर एक Absolutely. जीव वाडटा म्हणटकूच दोतोर अशा बायलांक पावसाच्या दिसांनी आनी खास करून बदलते काळान तुमी कितें सल्लो दितले बरोबर खूप सुंदर प्रश्न आसा म्हणजे हो एक अशी एक अवस्था आसा की ऑलरेडी तिचो रेजिस्टन्स मातसो कमी आसता आनी तिच्या आंगान आनी एक गर्भ वाडटा एक भुरगें वाडटा आनी तिची जबाबदारी डबल अप जाता बरोबर कित्याक आसता तिणें स्वताची काळजी आपल्या बरोबर तिची स्वताची काळजी घेतली तेन्नाच ती भुरग्याची काळजी घेवंक शकतले सो अशा वेळार एक म्हणजे जशें हांवें सुरवातीक सांगलां चड भिजप बी तशें ना पण समज भिजचेच पडले जाल्यार भिजचे पडले अशें म्हणून भिजली जाल्यार तुमी जशें हांवें सांगलां तशें गरम उदक न्हांवप कपडे चेंज दवरप कपडे आपले वॉर्म कपडे वापरप थंडी जशें सांगलां की एखादी म्हणजे आमी सुद्दां हाफ टॅबलेट सुद्दां रेग्युलर बेसीस घेवपाक हरकत ना डॉक्टरांच्या सल्ल्यान घेवपाकूच जाय अशें कांय ना फ्रेश फूड ताजें जेवण जेवता खाता तें कोणाचें उरलां ना बाबून सांडलां म्हणून तें उरलां तें खालें आनी कितें भायर तो बाबू थंय दवरून गेला एक वर जालो जे 50 मूस बसून गेले तशें खावप ना अशा पद्दतीन ही बायलां कॉमनली अशें पळयतात आमी इनफॅक्ट म्हाका खूब फावटी बायलां सांगता की ना कोणाचें उरलें तेंच खातात म्हणून आपलें वजन वाडटा हेणी सांडलें तेणी सांडलें अशें करत करत तें तशें जे प्रकार आसा ते सामके तेंच्यांनी अवॉयड करपाचे पयलीं आमी उलयलें तशें प्रसन्न रावप त्याच प्रमाणे बरे वेवस्थीत फिटींग कपडे घालप घामाचे किंवा जशें आमी ह्या दिसांनी म्हणजे वॉल्साणीक लागून जी एक फंगल इन्फेक्शन जाता म्हणजे स्पेशली आंगांनी जाता किंवा इनर भागांनी जाता ताची काळजी घेवप ते अवॉयड करपा खातीर कपडे सुके आसप सामकें गरजेचें जेन्ना कपडे वले जातात तेन्ना तांकां एक मोर त्या म्हणजे ताचें इन्फेक्शन जावपाचे चान्सीस चड आसता अशा तरेचें इन्फेक्शन मागीर भितरली वजानल इन्फेक्शनूय आसूं शकता सो अशा जेन्ना तुमकां कितें दिसून येलें तेन्ना डॉक्टराच्या सल्ल्यानुसार योग्य तें वखद घेवप कारण कितें आसा केन्ना वखदां सादी आसता पण डॉक्टरे वचपाचो आळस आसता की आतां दोतोरा कडेन वचप म्हणजे तें तांकां एक जिवार आयिल्ल्या भशेन जिवता आय कॅन अंडरस्टँड दॅट फिलिंग्स केन्ना केन्ना मेल गायनेकोलॉजिस्ट आसता किंवा मेल डॉक्टर तांकां दे ट्राय टू अवॉयड इट पण अशें करनासतना ते सी नाव यू हॅव टू सी हिम एज अ डॉक्टर तर डॉक्टरा कडेन वता हें म्हत्वाचें योग्य वेळार योग्य ट्रिटमेंट घेवप इज द फर्स्ट लायन ऑफ एडवायस म्हणटा तशें फर्स्ट जर कितें करप जाल्यार हेंच कारण आंगार काडप ना कारण एखादी गजाल तुमी आज आंगार काडली आनी फाल्यां जर ती कॉम्प्लिकेटेड जाली इट इज नॉट गोइंग टू हार्म यू युअर सेल्फ पण ते बेबीकूय अफेक्ट जावं शकता सो हो तुमी जो मुद्दो मांडलो तो सामको म्हत्वाचो आनी भुरगें सुदृढ जावपाक जाय न्ही बरोबर म्हणटकूच ह्यो सगळ्यो गजाली आनी एक खूब फावटी कशें जाता गुरवार बायलेक मुतूंक बी जाता पळय तातूंत ते शी कांट कंट्रोल समटायम्स अशा वेळार पावसाच्या दिसांनी म्हाका दिसता तिणें चड अशें आपल्याक आवळून धरचें न्ही म्हणजे जेन्ना जेन्ना तुका बाथरूम वापरपाचो कोणें जनरली स्पिकींग आनी दुसरें म्हळ्यार म्हाका दिसता दोतोर कपडे जे कपडे पावसान जे आमी वापरतात ते म्हणजे रोखडे सुकतात अशे कपडे आमी घालप म्हत्वाचें केन्ना केन्नाय म्हाका दिसता दोतोर आमी ऑफिसान वतात तेन्ना आमकां इमिजिएटली वेगळे वेगळे तरेची कामां करची पडटा अशें न्ही की प्रत्येक फावटी कपडे भितर आसा म्हूण आमकां घालपाक वेळ मेळटा म्हणजे ते आमकां सुचय ना खूब फावटी
म्हणटकूच अशा वेळार म्हाका दिसता सट्ट करून चुकता अशे तरेचे कपडे वापरपाचो एक म्हणजे काम करपी जनरली बायलांनी किंवा गुरवार बायलेन सुद्दां दवरप योग्य अशें दिसता तुमकां. जशें सुरवातीकच सांगला की हे कपडे दवरप खूप महत्वाचे आणि वापरप म्हणजे दवरले आसा थंय ते काडपाचो वाज येता, परत कोण चेंज करतलो ते अशें दिसपाक जायना. यू हॅव टू टेक केअर ऑफ युअर सेल्फ. जेन्ना भायर वता तेन्ना हेड कवर करप म्हणजे जेन्ना स्पेशली कारण केन्ना पावस अचानक सांगूंक शकना न्हय. एटलिस्ट माथ्यार एक म्हणजे रेनकोटाचे कॅप किंवा कसले तरी प्लास्टिकचे कॅप घालप खूप गरजेचे. कारण सडनली पावस आयलो जाल्यार कारण एकदां माथ्या वरले जाल्यार काय तुमकां पुसपाक मेळना. कपडे तुमी वचून चेंज केले इतके कोण माथ्या वरभर पुसत बसतलो. सो म्हाका दिसता ही स्पेशल काळजी प्रत्येक बायलान घेवपाकूच जाय. प्रेग्नंट बायलांनी ते चडच घेवपाक जाय. सो एज फार एज युअर डायट, तुमचे कपडे, तुमचे जसे तुम्ही सांगले तुमकां लगवेग जाता किंवा मुतून जाता तुम्ही योग्य वचप ते आडोवन दवरप ना. कारण डेट इट सेल्फ कॅन लीड टू फाल्यां तुम्ही युरिनरी ट्रॅक इन्फेक्शन जावं शकता विच इज बाय इट सेल्फ अ कॉम्प्लिकेशन. म्हणजे तशें आनी अवस्था येयसर रावं नये वचप. आतां आणि वॉट आय वूड लायक टू एड म्हणजे ह्याचं नाही मातशें एक एपेटायट मातशी कमी आसता आनी तातूंत एपेटायट कमी जावपाचे गोंयच्या मनशाच्या परत हें तांकां नुस्तें बरें मेळना. सो अशे वेळार आय विल प्रिफर की एक तुमी सूप करप, एक वेजिटेबल सूप किंवा बाय चिकन सूप हो तुमचे एक तुमी एड करप. करेक्ट, कमी प्रमाण खाल्यार बट टेक अ न्यूट्रिशियस डायट एंड अ बॅलन्स्ड डायट हो खूप म्हत्वाचो आसा. आनी हो तुमच्या खातीर तशें तुमी केलें काय तुमकां घरच्यांकूय तो ऑटोमॅटिकली रेडीमेड मेळटलो न्हय. कारण तुमी केलें काय तांकांय मेळटलो. सो रादर दॅन तेच सांगना न्ही. आतां नुस्तें कमी आसता म्हणजे तुमी सगळे जेवपाक कारण लोक खूब फावटी हांव पळयतात की सोमार बेरेस्तार आयलो की चडशे आमचे हिंदू लोक आसतात म्हणजे आतां फाल्यां सोमार अशें म्हणटा ते अशें करतात पळय. तशें करनासतना यू शूड एन्जॉय एवरी मोमेंट. कारण पावस सुद्दां म्हणजे जशें तुमी आतां सुंदर पद लायलें की जशें हे 6 ऋतूंचे 6 सोहळे येते भान हरावे. सो हें भान हरुनूच आमी तो एन्जॉय करपाक जाय रादर दॅन जस्ट वीथ म्हणजे ट्रायंग टू रेजिस्ट इट. आमचो आता वेळ सोंपत आयला दोतोर आनी आज आमी वर्षा ऋतू आनी बायलांचें आरोग्य ह्या विशयाचेर उलयलीं खरी, पूण खुबश्यो नजाकतदार आरोग्याच्या संदर्भांत कांय गजाली सगळ्यो तरेच्यो गजाली जाल्यो. आनी हातूंत भितर सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणजे आमचे एकामेका बरोबर मदीं आशिल्ली सामंजस्य म्हणजे समजिकाय. आनी ही समजिकाय जर आसत जाल्यार थंय एक मोगाचो प्रश्न येता. आपल्या मायेच्या मनशाक सांबाळप आनी पावला कणकणी आपणें अशे तरेन रावप हें खूब म्हत्वाचें. दोतोर तुमी आयले, आमकां खूब आनंद जालो. असोच तुमचो आमचेर मोग आसचो आनी परत परत तुमकां आमकां आपोवंक मेळचें हें मागणें करून अशे वेगळ्या वेगळ्या प्रश्नाचेर आमी परतून एक फावट मेळुया. देव बरें करूं. देव बरें करूं. शकुंतलबाय, मुद्दम तुवें म्हाका मुद्रत ह्या कार्यान वांटेकरी केलो ह्या खातीर हांव तुजेंय देव बरें करूं म्हणटा. ज्या लोकांनी खडये प्रश्न विचारूंक जाय पण तांच्या मनान खूब प्रश्न आशिल्लेच ते प्रश्न ते मनान दवरून तांचे जाप आमी तांकां दिले आसतले. आयचे कॉल दोतोर चडशे आशिल्ले तांकां ऑन एअर उलोवपाक लज दिसता म्हणून तांचे प्रश्न हांवें बरेचशे घेतल्या आनी तांकां नांवूय सांगपाक नाका आशिल्लें. म्हणटकच प्रश्न हे म्हत्वाचे आमचे खातीर. देव बरें करूं. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. आनी शकुंतलबाय तुका काळजांसान मना काळजांसान देव बरें करूं. बरें जावं.